खबर आसा ड्रग्साच्या माफियात कोण आसा ते गव्हर्नमेंट इज प्रोटेक्टिंग देम दिसता वेलिंगकरांक जी गजाल खबर आसता विरोधी पक्षान आसून सुद्दां हातून त्या हातूंतल्यान सत्ताधारी पक्ष जो आसा ताजे हेणे म्हणलें गृह खातें आमी पोसला मरे आमी पयशे दिता मरे तांकां सगळ्यांक तांकां कितें खबर ना अशें दिसता ते प्रोटेक्ट करता त्या माफियाक म्हणून पोलीस हात घालिना हांव एक सांगता हे ड्रग्स आनी हे फूड हे खातें जें आसा फॉर्मालीन जेणें हें दिलें सोदून काडलें आसा म्हणून सांगलें पळय तें ऑफिसर आनी ताज्या पयलीं कोर्डे नांवाचो ऑफिसर ताणें जर ड्रग्साचेर धाड घातली तांकां घरा बसयले तांच्यांनी सस्पेंड केले तांच्यांनी त्यामुळे ऑफिसर सुद्दां भियेता तांकां खबर आसता पण गव्हर्मेंटाक सांगल्यार ताचो सोयरो आसत जाल्यार तो ताका हप्ते तांचे कडेन पावता आसत जाल्यार त्यामुळे गव्हर्मेंट इज इनकेपेबल ऑफ डिलिंग विथ दीस सिच्युएशन आमी कॉर्डन करतले ती एरिया कॉर्डन करतले आणि मागीर जर कायदो आणि सुवेवस्था जर हातान जर घेतली जाल्यार आमचे दोश दिवसून आमी पोलिसांक इन्वॉल्व करतले त्या किनारपट्टीचेर जे सगळे बिझनेस जे इलिगल चलतात हे सगळे गव्हर्मेंटाक खबर आसा पोलीस कित्याक फुडें लागतात आमकां ह्या पोलीस स्टेशनचेर धाडा म्हणून पोलिसांक मिनिस्टराक कॅश दिवची पडटा थंय त्या पोलीस स्टेशनाचेर धाड म्हणून अशी पाळी गोंयांत आयिल्ली आसा मूळ बीजेपीचे 3 जाण जरी निवडून आयले न्ही फुडें 3 जाण हे बाकीचे सगळे कोण नाही बीजेपी सांगताले आतां बाबूश मोसेरातलाच मत द्या आणि जे घेतलेले आसा ते बीजेपीच्या कार्यकर्ते करतले पळय कितें जातालें हें बुमरँग जें आसा हें भारतीय जनता पार्टी ज्या विचारां खातीर निर्माण जाल्ली खरें म्हणजे ताज्या कडेन विश्वासघात केलो पळय ताजो धडो भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आनी मतदार तांकां शिकयतले अशें म्हाका दिसता.